ओके, हाका म्हणटात कुड्डुकेची भाजी, कांय जाण साश्टीकार ताका पिड्डुकेची भाजी म्हणटात. सो ही भाजी जी आसा हाजें आमी उत्सव केल्लो ह्या भाजयेचो. ह्या भाजयेचो उत्सव करून ही भाजी भुरग्यांनी करून हाडिल्ली. सो तुमकां कळपा खातीर कसली आसता भाजी आनी हांगासर शेतांत ती अशीच मेळटा. सो म्हणटकीर जें देवान दिल्लें आमकां देणें जें आसा तें आमी ही भाजी वर्सान वर्स खावपाकच जाय. हातूंत भरपूर न्यूट्रिशन आसता आनी भलायकेक खूब बरी भाजी. सो ही खावपाकच जाय. सो कोणाक पळोवपाक जाल्यार पळयात कसली भाजी आसता ती, चॅक करा. म्हजें नांव क्लिडन क्लेमेंट. हांव फादर अग्नेस आश्रम वेर्ना शिकवता. आनी आयज आमी नोंदणी काडपा आयले. आतां भात रोयल्लें आतां ते नोंदणी काडपा जाय न्ही, नाल्यार तें भात वाडना आमगेलें. सो ताका लागून आयज आमी नोंदणी काडपा आयले. सो आतां हो काम केला, नोंदणी काडला. आमकां शेत आहा, डॅडीन मामीन पयलीं सो तितूंत हाडला. सो ताका लागून मातशें काम कोटा. ओके, म्हजें नांव सायमन डिसिल्वा, कोंकणी शिक्षक, फादर आग्नेल उच्च माध्यमीक विद्यालय वेर्ना गोंय. गेल्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांगासर आमी भुरग्यांक हाडिल्लीं 50 भुरगीं, आनी ह्या 50 भुरग्यांनी हें शेत रोयल्लें. शेत फक्त रोयनूच जायना, ताची काळजी, ताची जतनाय घेवपाक जाय. म्हणटकच आज शेतान नडणी आयिल्ली आसा आनी ह्या भुरग्यांक नडणी काडप कशी हें तांकां कळपाक जाय. ज्या तरेन आंब्याच्या झाडाक बेनूल जाता आनी ही समज बेनूल आमी काडली ना जाल्यार आंब्याची पीक जी आसा ती कमी जाता. सो म्हणटकच जे आंबेकार आसात ते ही बेनूल काडून उडयतात आनी काडून उडयली म्हणटकीच ताची पीक जाता. कारण ही बेनूल जी आसा ते आंब्याचें जेवण जें आसा तें शोशून घेता. सो म्हणटकीच ती आमी काडून उडोवपाची गरज आसा. त्याच तरेन ही नडणी आमी काडून उडोवपाची गरज आसा आनी तेन्नाच हें शेताची पीक जी आसा ती बरे तरेन वाडटली. आतां हाजे वयल्यान आमच्या विद्यार्थ्यांक एक संदेश मेळटा. आमी ह्या संवसारांत जगता आसतना ह्या नडणे भाशेन आमचे बरोबर भरपूर जाण वायट मनीसय आसतले, ते काडून कडेक दवरपाक जाय. आनी ते काडून समज आमी कडेक दवरले, तांची वाट समज आमी सोडली जाल्यारूच आमची जीण यशस्वी फळादीक जावपाक शकता. सो हेंच तांकां समजोवपाक जाय. त्या खातीर आयचो हो अणभव जो आसा तो तांकां हांवें अणभवपाक खातीर हांगासर हाडिल्लें आसा. सो पयलीं सुवातेर कामील बारेटो म्हजो इश्ट, ताणें आमकां ही संदी दिली. ताका ताच्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे भुरग्यांचे विद्यार्थ्यांचे पालक जे आसात तांच्यांनी परवानगी दिली भुरग्यांक हांगासर हाडपा खातीर आनी तांकां हें शिक्षण दिवपा खातीर, हो अणभव दिवपा खातीर. सो तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे शिक्षक शिक्षिका वांगडी जे म्हजे बरोबर आयिल्ले आसात भुरग्यांक पळोवपा खातीर, तांकां सगळ्यांक आनी तुमकांय बीन देव बरें करूं. तुम्ही सिलेक्टेडच भुरग्यांक हाडल्यात काय? ना, एक फूल क्लास हाडला. फूल क्लास. आणि असे परत चालू आसतले? अशें परत चालू दवरपाचें मनांत आसा. जशें आमच्या वेवस्थापनान तशेंच कामील बारेटोन हाका साथ दिवपाक जाय, तेन्ना तें चालू उरतलें. भुरग्यांचो इंट्रस्ट आसा असले कामाक? भरपूर भुरग्यांचो इंट्रस्ट आसा. आयज आमी ज्या तरेन ही नडणी काडून येदो व्हडलो दोंगर थंयसर केल्लो आसा, पुंजो जो केल्लो आसा, ताजे वयल्यान कळटा भुरगीं इंट्रस्टान बरीं गितां बितां गावन, मोबायलाचेर गितां बितां घालून ती काम करतात.